माझं नाव तुषार दिली, पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशनाचो एक मेंबर, ॲक्टिव्ह मेंबर. आज आमची एवरी वीक एक थर्सडे मिटींग जाता, तशी आज मिटींग आसली. तातूंत आमी कितें आसा, एक मेंबर्स व्हेरिफिकेशन करतात. जे न्यू रजिस्ट्रेशन कोण करपाक येतात तेंचें व्हेरिफिकेशन करतात. जर ते आमच्या क्रायटेरियन जर बसता जाल्यार ताका आमी आमचो आयडेंटिफिकेशन दिता आनी ताका एक्सेप्ट करतात. असोच एक कोण तरी रातोड म्हणून येयलो, जो परप्रांतीय नॉन गोवन आनी तेणी एक आपले पेपर इनवर्ट केल्लेले आमकां. सो तेजें व्हेरिफिकेशन जाल्लें आनी आयज तेजेर आमी एक शिक्कामोर्तब केल्लो की हाका लोगो आयडेंटिफिकेशन दिवपाचें ना, लोगो दिवपाचो ना म्हणून. आनी तो आयज येयल्लो, ताका सांगपा खातीर आमी ऑफिसान भितर आपयलो. जाल्यार ताका जेन्ना सांगलें की बाबा तूं आमच्या क्रायटेरियनान बसना, आमचो क्रायटेरिया एज पर बायलॉज कितें आसा तो आमी फॉलो करता, तेतून तूं बसना, सो तुका आमी लोगो दिना म्हणून सांगलें. जाल्यार त्या उतराचेर तेणी बुरश्यो गाळी सोंपपाक लागलो. तुमी कितें करता तें आपूण पळयतलो, तुमी गोंयकार व्हडले जाले, हे जाले ते जाले, आनी सगळें कितें कितें उलोवपाक लागलो. आनी इतली बुरशी भाशा वापरतालो की ती म्हाका म्हणजे आमी तर ती घेवच शकना तोंडान. कारण तुमी तेंचे लिडरूच पळयल्यात, काल हेड ऑन कार्यक्रमान ते उलयता आसतना तो स्वता थंय गाडी घेवन उलयतालो, म्हणजे घातले म्हणून. प्लस तो शंकर नायक म्हणून कोण तरी मेरशेचो, कारण हे तेंचेच लोक, हांकां डिसन्सी ना. हे आयज हांगा गोंयकारांचें हिसकावन घेवपाक येयल्यात. आनी आयज जर आमकां गोंयकारांक जर आमचें गोंयकारपण जर राखतलो जाल्यार ह्या सगळ्या मायग्रंट्सांक आमकां परत धाडचें पडटलें. हेंच्या खातीर गव्हर्मेंटान ठोस पावलां उचलचीं पडटलीं. तर हें सगळें जाता आसतना तो उडवा उडवीची भाशा करपाक लागलो. म्हणून ताका आमी स्टॉप केलो. बाबा तूं म्हटलें बोवाळ घालूं नाका, तुजें कितें आसा तें तूं क्रायटेरियन बसना, तूं चल. मागीर तो कसोच तो आयकना जालो. तेणी आमचो बोर्ड उडयलो, ऑफिसाचो तो सकयल उडयलो. मागीर खुर्च्यांचेर खोटो मारपाक लागलो आनी उचामळ जालो सामको. आनी ताका आमी थंड करपाचो खूब प्रयत्न केलो. जेन्ना आमी ताका थंड करता आसतना म्हाकाय तेणी धुकल्लो आनी कोणाक धुकल्लो, जाल्यार त्या बोवाळान म्हणजे दुखला दुखलीचो एक बोवाळ जालो थंयसर. मागीर तो गेलो आनी तोय म्हाका दिसता हांगा येयलो कितें जाल्यार खबर ना आमकां. मागीर तेच्या उपरांत आमी म्हटलें सोमती येवन हांगा कंप्लेन दिवया. आमी कंप्लेन दिल्या तेंच्या अगेन्स्ट. तो एक पार्ट जालो. पूण हे आयज परप्रांतीय लोक आयज आमच्या अन्नाचो घास आपूण खावपाचो प्रयत्न करतात. आयज गोंयकारांचो घास ते आपूण खावपाचो प्रयत्न करतात. आमच्या गोंयकारांच्यो जमनी हेंच्यांनी बळकायल्यो. सगळ्यो गव्हर्मेंट लँड कितें आसलें, पयलीं गव्हर्मेंट लँड, कम्युनिदाद लँड म्हणटा आमचे गोंयकार आसा कोण थंय एनक्रोच करपाक वचनासले. ह्या लोकांनी आमच्यो जमनी बळकायल्यो. हे लोक आमचे सगळे वेवसाय हेंच्यांनी काबीज केल्ले आसात. आयज आमचे ट्रान्सपोर्ट बिझनेस सगळो तेंच्यांनी बळकायलेलो आसा. हे लेबर म्हणून येयले, लेबराचे कॉन्ट्रॅक्टर जाले,